सगळे डिपार्टमेंट आम्ही मेंटेन करपाचो प्रयत्न करता आणि हे करता जाता मातशें वयर सगळें जातात तुमचे सगळे कंट्रिब्युशन कित्याक तुमी जर म्हाका सांगलें जाल्यार आमी हेल्प करूंक शकता हें न्ही की म्हजें मनीस काम करना अशें ना पूण वॉट इज दॅट यू रिक्वायर टू बी सोशली ऑल्सो एक्टीव सो पीपल ऑल ओवर गोवा जे करना आनी लायक करना म्हाका जाता ते भशेन आमी रिपेर करून घेता दोनी पयलीं सरस्यो लाय बी आमी रिपेर करतलो आज पंचायतीक म्हाका दिसता परमिशन दिला टेम्पररी लायटी घेवपाक खंय तरी वगडार घालपाक आमी ते पोलार लायटी घालतना पोलार घालतना टेम्पररी घालतले काडल्यार नंतर पंचायतीक दितलो कित्याक आतां युनिफॉर्मिटी ऑफ लायट आसपाक जाय फाल्यां जर कितें जाता लायटी घेतली मेंटेन करपाक पंचायतीक तर पयशे आसता मागीर इलेक्ट्रिसिटी मेंटेन करपाक पडटा ह्यो गोश्टी ज्यो आसा आमकां युनिफॉर्मिटी करपाक COP टायप युनिफॉर्मिटी केल्लो आसा ह्यो सगळ्यो लायटी घेतले जाल्यार आमी मेंटेन करतले दुसरी खंयची लायट घेतल्यार आमी मेंटेन करची ना हांगा घेवची ना पूण टेम्पररी लायटी बसून ज्या जाग्यार तुमकां जाय बसून ते परतून चोवून जातरी परतून रिटर्न करतली मागीर तुमी मेंटेन करतली अशी विनंती करता टायम घेयना परतून एकदा बायोडायवर्सिटी कमिटी रिक्वेस्ट करता जे आज काम केल्लें आसा ते काम फुडें वचपाक जाय आनी हे वाठाराची बायोडायवर्सिटी कमिटी एक्टीव आसा खुबशे बाकीचे 191 बायोडायवर्सिटी कमिटी along with आमचे 13 मुन्सिपालिटी 14 मुन्सिपालिटी आसा तेंची कमिटी आमी केल्ले आसा ईच कमिटी आमी म्हाका दिसता खुबशे कमिटी जे गांवांनी कितें आसा इम्पॉर्टंट आमचे म्हणजे वेटपार बायोडायवर्सिटी वॉट इज इम्पॉर्टंट वॉट इज देयर इन दीस पर्टिक्युलर विलेज अशें आमी बुकूय करपाचें चालू केल्लें आसा म्हणजे सगळे एकठांय करून खुबशे फुडें वयता आसले पूण एवरीबडी सगळ्यांचें कंट्रिब्युशन जाय जे गोश्टी आज तशें आज करपाक सोदता विलेज करपाक जबाबदारी आसाच पूण फाल्यां अशें तशें पयर एक्सिडेंट जालो आनी कितें जालें इलेक्शन डिपार्टमेंटाच्या तीन जाण जी जबाबदारी आसा पूण तेंची जबाबदारी आसता केअर घेवपाक तशें आज आदोना PHCचे आमी पळयता की बियान बाब हांगा मेंटेन 70 हे जे पेंडेमीक येयल्लें आसा आमी मार्चासून आमी पळयता पेंडेमीक अजुनूय वचना आनी पेंडींग म्हाका दिसना पेंडेमीक वचपाचें आसतलें कित्याक आमी वी हॅव लिव्ड विथ दीस पेंडेमीक आनी असले पेंडेमिका टायमार आमी सगळ्यांनी आपणाचो केअर पयलो घेवपाक जाय आनी आपणाचो केअर घेतलो जाल्यार आमी खंय तरी बरें पावतले with you to see that things materialize in a different way and the right honesty at the medicinal board name she is the chief CEO of the medicinal board of Goa and part of the national medicinal board also so with your help madam we will see that wherever biodiversity Mr. Dr. Pradeep is very dynamic he has been active and he has been supporting a lot of the biodiversity needs of the state and we have also launched a scheme where you can have plants taken from you, from us, and you can associate with us, where you can grow this at your house and we will supply it at free of cost. But you will come and see after a year to see that it is growing. And कोण बेश्टे झाडां रोयता आनी वता आनी काय ना आमी एक असली स्कीम केल्ली आसा की घरा कडेन आमी तुमकां पावयता आनी मागीर आमी एवरी इयर पळोवपाक वचपाचें काम आमी करपाचें आसा ही स्कीम आमी लॉन्च केल्ली आसा खुबशीं झाडां आमी दिल्लीं आसा आनी खुबशीं झाडां दितले आनी झाडां दिता तेन्ना इवन बायोडायवर्सिटी जी कमिटी आसा लोकल तांकां इनवॉल्व करता आनी एक्टिविटी आसपाक जाय फक्त आजून आमदार एक्टीव आसपाक जाय वा निलेश कुमार एक्टीव आसपाक जाय टिका करपाक सोंपें टिका करपाक वेरी इजी आज सरपंच जावन आसा बाबर सुभाष ताका रिक्वेस्ट करता की सरपंच जालें जायना सरपंच जातरी खुबशीं गांवची कामां करपाक जाय आनी हें तुमचें काम आसतलें तें तुजें जे ट्रेनिवराक जे पंचायत आसा ती सगळ्यांनी मेळोन गांवचे उदरगत आनी बरीं कामां करपाक जाय दिसता तेजी जबाबदारी चड आसतली कित्याक घातलें अशें ना की फुडें सगळ्यांनी मेळोन जे जे कंट्रिब्युशन कोणें केलां तें दोतोरान सांगलेलें आसा फुडें लक्षांत पोस्ट करपाक जाय ही खुबशीं गोश्टी आमी करता आनी करता तेन्ना मागीर फुडें आमी विसरता पूण आज जे लँड ओवर सांगला ते भशेन की मेडिसिनल प्लांट्स आर व्हेरी इम्पॉर्टंट म्हाका आजूनय म्हजो आजो म्हाका खबर आसा म्हाजो ग्रँडफादर आमी जेन्ना बरें ना जाल्यार ती वखदां तो हातीन दितालो आनी वी शूड गेट टुवर्ड्स इट्स एन्सेस्ट्रल मेडिसिन्स ऑफ कमिंग आयुष म्हणटा आयुष आयुर्वेदा आनी होमिओपॅथीक आसूं दीस आर ऑल मेडिसिन्स जे आमी पुर्वजांनी आमी फुडें हाडलेले आसा आनी आमचो हांगा एक दोतोर आसा नॉट दॅट एलोपॅथी इज नॉट देयर एलोपॅथी इज ऑल्सो गुड फॉर मेडिसीन बट पुर्वजांनी दिल्ली वखदां आमी सांबाळून दवरपाक जाय आनी हे सांबाळपाचें काम आमचें सगळ्यांचें
thank Madam Diksha Sharma, who is also going to help us, not only here, but all over Goa, in utilizing the central government fund and the state fund, and getting along the biodiversity board and the biodiversity committees of each and every village panchayat. Nomination झाले आसा. So normally कितें आसता की nomination करतरी खुबशे गोष्टी फुडें वचना. हांवें एकूच कंडिशनाचेर ऑलमोस्ट 75 किलोमीटर पयशे हांव येलो वचना. 75 ट्रॅव्हलिंग करून. कित्याक खातीर की एक बरी गोष्ट हे गांवांत जाता आनी म्हाका मोदी बाबान आश्वासन दिलां की हे हर्बल गार्डन जे आज हे धामधूम काणकोणाच्या भुरगे येवन ते केल्ले आसा हे आमचे हे वाठाराचे बायोडायवर्सिटी तशेंच आमचो दोतोर आनी आमची हेल्थ ऑफिसर मॅडम दोतोर आनी आमची मेडिसिनल बोर्ड आमकां सपोर्ट करतले आनी खऱ्यांनी हे मेडिसिनल बोर्ड प्लांट जो आसा जे फुडें जे आमी आज उत्पादन केल्ले आसा तेजे ग्रोथ जातले. Today we had an inauguration in our primary health center, Aldona Gawa, of herbal medicinal garden. And for this function, Honorable Minister for Environment, Power and Law and Judiciary, Nilesh Kapral, was present as the chief guest. Along with us, all the other dignitaries were there. And it's a proud moment because this is the first of its kind Ayurvedic medicinal hospital, garden in our constituency and all over Goa in the primary health center. So it's very, very important that the garden which is inaugurated today should be taken good care of because there are all different types of varieties. Almost I think 60 types of plants are there, medicinal plants, which can be used for different type of treatments. सो हातून एकदम म्हत्वाचें आसा की आमी गार्डन सारकें सांबाळपाक गरज आसा एंड डॉक्टर प्रदीप समोर कदम who is taken initiative with our health officer, Dr. Pritam and all the other doctors and especially Dr. Aditya, who is a Ayurvedic doctor also. तातून खूब आपलो भाग आसा तातून आनी म्हाका सांगपाक जाय की आमी हें गार्डन सांबाळपाक जाय आनी आमकां ते आयुर्वेदीक एक बरें पडटलें कित्याक आमची ॲलोपॅथी आसा ॲलोपॅथी होमिओपॅथी ऑल दीस इज देर ऑल वॉट इज इम्पॉर्टंट आयुर्वेदिक इज थिंग वन्स यू टेक समथिंग इट्स यू डोंट हॅव एनी सायड इफेक्ट्स ऑफकोर्स ॲलोपॅथी they say you have to take for instant relief but overall I remember as a young child आमची जाणटी पयलीं आदली आमचे ग्रँडमदर्स बी कितें आमची आसली ती एट होम आमचे जाणटी लोक आसले आमकां कितें ना कितें जालें आमकां कितें वखदाची मेडिसीन वखदां दिता तो आमकां खूब बरें दिसतालें. सेकंडली आमचे सम देर इज एन आउटपोस्ट ओवर देर विथ द पुलीस आउटपोस्ट इलेक्ट्रिकल एंड ऑल्सो अंडर बायोडायवर्सिटी one quarter has already been repaired and the minister has instructed told me that you just move a note to the honorable minister Vishwajit and he could take care of the 2 quarters because the 2 quarters are very they're not habitable, so although they're being used, one is being used for people to stay there of electricity who are working and one is for their own activities, office like an office. So they be sanglamka to not move for and he would take care of that. But overall it's important that this PCF has been doing very well. It is my second tenure and a lot of improvement has been done. A lot of help we got from the Honorable Chief Minister, the first Chief Minister Manoj Bhai Parrikar, also now Honorable Chief Minister Dr. Pramod Sawant and all the concerned ministers. And a lot of improvement is done and even now our people who come here in the OPD is almost about 150 plus. Although Purvura has got his own PSC now, but still the numbers have not declined. So I really must congratulate the doctors, the health officer, all the doctors, all the staff, people, all the nurses for doing a fabulous job. आमचे आतां कोमलिना लँड खूब आसा न्हू आतां फाटल्यान इज ऑल बी कोमली लँड ह्या वटेन आमचे बॉयज पंच आसा नाल्यार आमचे कितें म्हणटा ते फ्रतनल आसा आनी आमचे ग्रीन एरिया भरपूर आसा आमच्या मतदारसंघान एंड ऑलवेज से दॅट ऑल कॉन्स्टिट्यून्सी वेल ब्लेस्ड वीथ lot of greenery and it is important. We just had a discussion now with the Honorable Minister and also Dr. Pradeep that we could plan and also Sanjay Rodriguez was there that we could plan whether we could have a beautiful fruit bearing garden
of almost about having a huge distinct area. So that is in the pipeline. We just discussed today itself, and we can have a beautiful garden just behind the PHC. We can have different type of fruit bearing, where 5 years they will take care of everything, and thereafter they will give it to the concerned persons, and where the people can enjoy the fruits and also earn something from there. So that is one topic which we discussed this morning with the Honorable Minister Nilesh Kabra. हर्बल गार्डन अशें निर्माण केल्लें आसा. हो इनिशिएटीव बायोडायवर्सिटीचो आनी तातूंत खूब लोकांचो इनिशिएटीव आशिल्लो. आमचे पयलींचे हेल्थ ऑफिसर डॉक्टर मनीश गावडेकर तेंचो इनिशिएटीव आशिल्लो. मागीर ते ट्रान्सफर जाले. मागीर डॉक्टर प्रितम नायक म्हणून आयली, त्यांनी एका बरोसो पाठिंबो दिलो. तर हातूंत आमी कितें केलां की जे हर्ब्स हांगा लोकली अवेलेबल आसा, जी वखदी झाडां हांगा लोकली अवेलेबल आसा आनी तेजो मॅक्झिमम यूज हांगच्या लोकांक जावंक शकता, ती हांगा सिलेक्ट करून लायली. ती सिलेक्ट करून लावपाचें बरोबर आसा, पूण खंयचें झाड खंय लावपाचें, तेका कितलें खणपाचें, तें कशें लावपाचें हेचें ज्ञान डॉक्टराक आसना. ताका लागून आमी मदत घेतली. रामनाथ पै एग्रीकल्चर कॉलेज आसा, तेजे प्रिंसिपल श्री श्रीरंग जांबळे आनी तेंचे 4-5 स्टुडंट्स ते स्पेशली गांवडोंगरी काणकोण वयल्यान हांगा येताले आनी त्यांनी बरेचशे तरेन हेजो डिझायन करून खंयचें झाड खंय लावपाचें, कितलें खणपाचें, हे सगळे तरेन बऱ्या तरेन एक तेजो सेटअप तयार केलो आनी काम करून हो प्रोजेक्ट रेडी केलो. जी झाडां तेजी थोडी फार प्रमाणात लागवड करून सॅपलिंग्स म्हणटा आमी तेका, ती लोकांकूय आमी हांगा डिस्ट्रिब्यूट करपाचो प्रोग्राम हळू टप्प्याटप्प्यान सुरू करतले. हेजो बेनिफीट असो जातलो की ही झाडां लोक वळखपाक शिकतले. आमच्या जाणट्यांक येताली वळखपाक, पूण आतां लोकांक बरीचशीं झाडां वळखपाक येना. मागीर तो अडुळसो जावं, तुळस जावं, मागीर वेखण जावं, मागीर अर्जून जावं, मागीर आवळो जावं, मागीर गुळवेल जावं, एलोवेरा, हेजे बरोबर आनी खुबशीं झाडां आसात. ती झाडां जाल्ली खबर आसता, पूण कशी यूज करपाची हेजेरूय थोडें तांकां आमी टप्प्याटप्प्यान मार्गदर्शन दितलें. सद्या कोवीड पॅन्डेमिकाक लागून आमी हे व्हडल्या स्केलीर कदाचित करूंक शकचे ना, पूण जशें स्थिती नॉर्मल जाली की स्थानीक आमचे स्टुडंट्स आसा, कॉलेज आसा, तांकां योग्य तरेन मार्गदर्शन करून तेंची थोडीशी भितर रुची वाडोवची, प्रत्येकाक कितें हेजो यूज करूंक मेळटा हेज्या बद्दल जागृताय निर्माण करपाची. हातूंतल्यान शक्यता खूब निर्माण जाता. कित्याक प्रत्येकाक खबर आसा की आज आयुश काडा आमकां सांगिल्लो आसा, भितर कितें आसा, दालचिनी, पिंपळी. तर ही झाडां जर आमकां इजिली आमच्या गार्डनानूच अवेलेबल आसा, आमच्या वाठारानूच अवेलेबल आसा, जाल्यार फ्रेश जी करून जर आमी घेतली जाल्यार ताजो इफेक्ट सुद्दां खूब बऱ्या प्रमाणान जावंक शकता. थंडीच्या घराच तेजेर आमी उपाय करपाक शकता. डॉक्टर आसाच, पूण आतां तुमी पळयलां आसतलें की प्रायमरी हेल्थ सेंटर हे हळू चेंज जावन हेल्थ अँड वेलनेस सेंटर हो सेंट्रलाचो कन्सेप्ट, सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो, तेकाय खुबशे हे पोशक जातले. कित्याक मनीस जेन्ना बरो नासता तेन्नाच हेल्थ सेंटरान येता, पूण तशें ना, बरो उरपाक जाय म्हणून येवपाक जाय. मागीर तें बरो उरपाक जाय म्हणून कितें करपाचें, ताका योगा प्राणायाम आसाच, पूण अशी जी वखदी आसा जी आमी यूज करून खुबशीं दुयेंसां प्रिवेंट करपाक शकता आनी क्युअरूय करपाक शकता. सो तेजी मदत ह्या प्रोजेक्टांतल्यान जातली अशें म्हाका दिसता. ही निकती सुरवात आसा आनी हो पायलट प्रोजेक्ट म्हणून आमी रन करतले. तशेंच हेजे मेंटेनन्स गांवचे स्थानीक लोकूच करतले. सेल्फ हेल्प ग्रूप, महिला आसतल्यो, जेंट पुरुश आसतले, भुरगे आसतले, हेच करतले. मागीर ते मेंटेन करतले, म्हणजे कितें ट्रीम करतले, ती झाडांक वाडयतले, सॅपलिंग्स करतले, लोकांक मदीं दितले. असतने हो स्लोली प्रोजेक्ट ओवर द पिरियड ऑफ टायम हो एक्सपांड जातलो अशें म्हाका दिसता. थँक्यू. स्पेशली मिनिस्ट्री फॉर आयुष हॅज बीन क्रिएटेड विथ द इंडिपेंडंट चार्ज. एंड यू सी आफ्टर इट वॉज क्रिएटेड 147 countries gave their support for the International Yoga Day. So, though the life is fast, but with the modern also we require help of other pathies. That's why the holistic approach of health is also required. For emergency conditions, yes, allopathy is required. For some conditions, for like operatives, yes, we require for health. But current scenario is showing that people are suffering from lifestyle disorders. Lifestyle disorder is they are non-communicable because of our wrong lifestyle. These are created. So how to prevent and how to cure them? There, Ayurveda, homeopathy plays a key role, and yoga. That's why each one is holding its own importance. Okay, so